मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें इस्रायल प्रजा पाता कादा नाना तरांच्या कश्टा वळख जाला पावस पडनासतना बरगां लायला खाणा जेवणाचें उणेंपण तांकां भोगूंक लागला लोक मरण पावूंक लागलात ही परिस्थिती पळोवन येरमिया प्रवादी देवा मुखार येता सरेस्पर लागीं विचारता सरेस्परा इस्रायल प्रजे तुवें सांडलाय तूं तांकां कंटाळताय वय आमचे पुर्वजाचे चुकी आमी वळखून घेता आमी खोटेपणान जिवन आसा पाताक आदार घेवन आमी कश्टा दुखांत आमी सांपडल्या आनी देवा फाटल्यान वचून आमी तुका मान केला त्या देखून आसली परिस्थिती आमचेर आयला म्हणून येरमिया प्रवादी मानून घेता देवा लागीं बोगसाणें मागता देवाची दया मागता सरेस्परा मुर्तीचे देव आमकां राखूं शकनात तूं सरेस्पर देव एकलोच देव तूं आमकां राखताय आनी सांबाळताय म्हणून आपलो विस्वास सरेस्परा देवाचेर तो दवरता वय आमी पाताक आदारल्या वेळार देवातान पयस गेल्या वेळार आमची परिस्थिती अशें जाता त्या देखून आमची परिस्थिती अशें आसा जाल्यार आमी देवा लागीं आमी येवंक जाय येरमिया प्रवादी बरी आमचे खोटेपण आमचे पाताक आमी वळखून घेवन देवाची दया मागल्यार बोगसाणें मागल्यार देव आमकां बक्षिता आमची विघ्नां पयस करता परत ताच्या मोगांत आनी कृपेन जियोंक तो आमकां कृपा फावो करता असलो संदेश हें पयलें वचप आमकां दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत जेजू आपल्या आपोस्तला नेराची वापार विवर्सून सांगून आसा वय एका धन्यान बरें बिवंपलें न्हिदून आसतना दुस्मान येवन नेरून गेले दोनी वाडूंक लागलो लुणेच्या वेळार नेर एकठांय करून उज्यांत घालना आसतात आनी गोवाण तुप्यांनी भरतात आनी जेजू ह्या वापारीचो अर्थ आपल्या आपोस्तला विवर्सून सांगून आसा बरें बी ओंपतालो मनशा पूत शेत म्हळ्यार हो संवसार बरें बी म्हळ्यार देवाची भुरगीं नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी ह्या मुखांतर जेजू आपल्या आपोस्तलांक सांगता की बरें आनी वायट ह्या संवसारांत आसतलें देवान हो संवसार बरो करसला आनी आमकांय ताणें बरे व्यक्ती जावंक ताणें आपुणें दिला व ह्या संवसारांत देवचार आसा वायट सकत आसा आमकां देवातां ती अलग व्हरता आनी अशें देवचार आमकां खोटेपणान जियोंक आमकां आपुणें दिता त्या देखून बरें आनी वायट ह्या संवसारांत आसतलें त्या देखून वायट आसा म्हणून आमी वायटेची वाट धरची न्हय देवान आमकां बरें जिवीत जियोंक आपयलां त्या देखून आमी बरें जिवीत जियोन आमच्या जिविताचें बरें फळ आमी देवा दाखोवंक जाय आनी सर्गीचें इनाम आमी जोडूंक ह्या संवसारांत आमी जियोंक जाय खोटेपण आसा म्हणून आमी खोटेपणाची वाट धरची न्हय खोटेपण एक दीस देव संपूर्ण नाश करतलो अशें संवसाराच्या अंतकाळार खोटी जिणी जियेल्यांक शिक्षा मेळटली बरें जिवीत जियेल्यांक सर्गीचें इनाम मेळटलें म्हणून जेजू हो संदेश ह्या काणयेद्वारे आमकां दिवन आसा